सुमार असो पावस स्टार्ट झाला आणि जोरान वारो मारपाक स्टार्ट झालो. आम्ही घरान असले सगळे पळयता जाल्यार जोरान वारो मारपाक लागला आणि खडा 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 कोणाक कितें जालें तेच काय कळना लागले. एक्झॅक्ट कितें जालें कोणाक दिसलें आपली टाकी पडली कितें जालें. वयर येवन पळयता जाल्यार हांगाचे आमचे ते स्लॅब आसले ते स्लॅब सगळे उखलून ते विथ चॅनल जे पायप आसले ते सगळे पत्रे सकटूच येयले ते. आणि आमचे नेबर आहा भाटकाराचे घरा तेच्या सगळे तेच्या घरार एंगलार बिंगलार सगळे पडलेले आहा. तितून एक बायल मातशी मायनर अशी इंजरी जाला. ताका 3 टाके घातला चिखले व्हरून रोखडे. तशेंच आमी रोखडे मागीर आमचो वॉर्ड कावन्सिलर येतीन रोखडे ताका फोन मारलो. तो देवासारसून रोखडोच धांवून येयलो. हांगाची लायट गेली वायरी तुटलेल्यो सगळ्यो. ते येतिनान मागीर रोखडे 108 हेका आमच्या एम्ब्युलन्साक आपयले फायर ब्रिगेडीक आपयले. सो आपलो तलाटी अमरीश बाब तो ताका आपयले तो येयलो रोखडो. इलेक्ट्रीक म्हणचे मनीस येयले आनी रोखडे तेंच्यांनी मागीर ते इलेक्ट्रीक तेंच्यांनी हे बी करून तेणी एमर्जन्सी लायट आमकां स्टार्ट करून दिली. पण फायर ब्रिगेड काय येवंक नासली. तेचे 2-3 कॉल आसले म्हणून ते येता म्हटल्यार मातशें ताका लेट जालो. सो तलाटी बाब हे सगळे पळोवन घेवन तेंच्यांनी मागीर रोखडे 108 ते नेबर आसली ती बाय तिका व्हरून चिखले रोखडे हे करून हाडले ट्रिटमेंट करून हाडले आमी. कितले घरां डॅमेज जाला? ना म्हटल्यार 4 घरां डॅमेज जाला. एक ते सतीश यादव तेचे घर डॅमेज जाला. दिनानाथ गोसावी तेचे घर डॅमेज जाला. तशेंच पळोवपाक गेल्यार भाटकारचे मातशें थंय हे जाला. तो आमचे मातशी पायपलायन आसली ती मातशी तुटून गेला आणि सायडीचे ते मुन्ना आहा तेंचे हे जाला. तेंच्या घरान ती मातशी हे जाल्लेली. कशें लागले? कितें जालें? नळो पडलो म्हणजे कितें जालें? वारो येयलो? राती 11 वाजता आम्ही वारो खूप येयलो हिंगा आणि आमचो शेजारीचो शेड आसा पळय शेड आख्खो येवन आमच्या सगळ्यांचे 4-5 घरांनी पडले ते शेड आणि आमकां कोणाकूय काय जावना. पण बायलेक मातसो चड तकलेन लागलो ताका आनी आमचो यतीन बाई ह्या कावन्सिलर आमी ताबडतोब ताका फोन मारलो. त्यांनी आमकां खूप हेल्प केलो. त्यांनी इलेक्ट्रिसिटी वाल्याक आपयलो आणि सगळे ते आमी एमर्जन्सी एम्ब्युलन्साकूय आपयल्ले ते आणि हे सगळे काम करून आमकां दिलो. ताका हांव थँक्यू म्हणटा आणि मातसो तिजे आमकां आनी हेल्प करा म्हणून. मोकीच रावतलो रे आणि असं 2 पुरो बरं जो प्रसाद सव्वा 11 सुमार म्हाका फोन येयलो म्हाज्या वॉर्डांतल्यान. तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो की एक शेजाऱ्याची एक शेड पत्र्याची शेड जी आसलेली ती खंय तरी हुमून 4-5 घरांचे हेचेर पडली रुफिंगाचेर पडली आणि तिचे एंगल आणि चॅनल जे आसा ते सारखे पियर्स करून रुफिंग पियर्स करून भितर गेले. सुदैवान कोणाक अशी व्हडलीशी अशी काय हे जावंक ना. फक्त एकूच आमची आई आहा ती म्हाका आसतली 70 वर्सांची. तिचे तकलेचेर म्हाका दिसता तो नळो पडून तिका 3 टाके पडले. तेंची लोकांची मात डॅमेजीस खूप जाल्ले आसा. राती मागीर अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट हांवें तलाटीक फोन केलो आनी खरेंच वालोड तलाटीक आमच्या अमरेशाक तिचो राती फूल नायट हांगासर रावलो आणि जी लायट गेली आमी डिपार्टमेंटाक जे मनशांक आपयले. फायर ब्रिगेड खंय तरी ऑक्युपायड आसलेली ती आतां 10 सुमार परते येतले आणि हे जी चॅनल बीन सगळे ते कितें पडलेले आहे ते क्लियर करपा खातीर आतां सुरू करतले. तशेंच मागीर आमी पुलिसांकूय फोन केल्यार पुलिसूय रोखडेच हांगासर येयले आणि सगळ्यांनी मेळून ते बरे भशेन कोऑर्डिनेट करून आमी राती मागीर तांकां लोकांची लायट बीन गेल्ली ती आमी चालू करून दिली आणि आतां बाकीचे उरलेले कितें आतां सकाळ फुडें करतले आमी. भाटकाराची वेळ काल 11 सुमार वारो येयलो पळय काल 11 सुमार वारो येयलो तेन्ना हे ऑपोजीटची घरां आहा पळय न्हू तेंचे वाऱ्या बरोबर न्ही सगळ्याचे वयली शेड आहा ती सगळी वाऱ्यान ह्या सायडीन येयली आनी तुमी हे पळयता न्ही सगळो फूल शेड न्ही तेंची फूल भितरल्यान येयली भायर सरली आनी ह्या 2-4 घरांक आमच्या डॅमेज केले तेंच्यांनी. आनी सकयल घरान जी घरान रावताली आई बी पळय न्हू वयल्यान जेन्ना शेड पडली तेंच्या तकलेचेर नळो बिळो पडलो. ती काल आमी हॉस्पिटलांत पयली आनी रोखडोच येतिनाक फोन केलो
येताना फोन केला पण येथून रोखडो येयलो तितून फोन रोखडो येयलो उपरांत तेणी सगळें कॉर्डिनेट केलें हांकां मामलेदार ऑफिसान तेणी सगळ्यांक फोन करून सगळ्यांक आपयले तलाठी येयलो हांगा आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे येयले पोल्स जे आहा इलेक्ट्रीक पोल्स ते पडले मागीर बॉन्ड ठेवले ते बॉन्ड सगळें केलें आनी हय तेणी सांगलां आतां हेका त्या ओनराक कितें क्लेम करपाक तो हें कर म्हणून प्रोसेसींग फास्ट कर म्हणून शेड कोणाची आता ती आम्ही आता शिरकाना बरं आव्हाने अमरेश झाड पडला इथून मनीस शिरकाला आमकां आला भितर आणि त्या म्हणजे हळदी आणि किती काय केलं एखाद्याला लाईट होता